Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. गोंयभर लँड कन्वर्जनाचो इश्यू सुरू आसतना आदलो आमदार किरण कांदोळकरान आनीक एक प्रकरण उजवाडा घाल्लें. तिये खंय बेकायदेशीर पद्दतीन प्लॉट्स केल्यात म्हूण किरणाचो आरोप. माडेल थिवीम हांगासर 1,66,000 square मिटराचेर कांय प्लॉट येता. तितूंतले 30,000 स्क्वेअर मिटर तांच्यांनी डिवॉलप केला इलिगली आनी तेजेर 75 प्लॉट हे केल्ले आहा. आमचो प्रश्न जो आहा, आनी जर सबंद डिवॉलप केलो जाल्यार उणे उणे 400 प्लॉट जातले इन फ्युचर. सो आमी फुडले हेजर्ड जे जातले, फुडल्यो जे त्रासदायक जे गांवच्या लोकांक, वाड्या वयल्या लोकांक जातले, सादारणश्यो 75 फॅमिली बिफोर पुर्चुगेजाकसून, म्हणजे एन्शंट लोक जे आहा, हे थंयसर रावतात आनी पारंपारीक पद्दतीन रावतात. शेतां आहा थंयसर, बाकीच्यो गोश्टी आहा. सो हे जर फाल्यां 75 प्लॉट जे केल्ले आहा, हे बांदपाक जर चालू करीत जाल्यार गांवान एप्रोच रोड जो आहा हो 2.5 मिटर तो 3 मिटरूच आहा ते प्लॉटा मेरेन वचपी आनी हो माडेलांतल्या गांवांसून वयता. सो आमचो प्रामुख्यान डिमांड जो आहा, हो आमचो जो एप्रोच रोड आहा, हो पारंपारीक आदलो, हो यूज करूंक दिवचो न्हू ह्या प्लॉटांक. कारण हेका लागून आमी chief and town country planner जो आतां आमी आमकां जो ऑफिसर मेवळा, तांकां हो मेमोरंडम दिला की आमच्या गांवांसून तांकां एप्रोच रोड यूज करपाक दिवचो न्हू. पंचायतीक आमी कळयल्लें आहा. पंचायतीन जी तांकां रस्ते करपाक एनओसी दिल्ली, ती रिवोक केल्ली आहा. आनी आतांच हांव येताना वाटेकसून जस्ट एक फॉर्मेलिटी म्हणून हांवें टीसीपी मिनिस्टराक बाब श्री विश्वजीत राणेक कॉल केल्लो. सो तेणीनूय म्हाका सांगलां की आपणेन ऑलरेडी हे सगळे जे प्लॉट करता हे इलिगल आहा, आपणेन ऑलरेडी एफआयआर फायल करपाक लायला म्हणून. Bureau report, prudent.